मोगाळा बाप्पा, आमचो हर एक घडी तुवें मोग केलाय. आमच्या संगाता सदांच तूं आसाय. जो आसा तोच हांव म्हणलो देव आमच्या संगाता तूं आसाय. भोव मोगाळा बाप्पा, कशें वारें आमचे भोंवतणी आसा त्या प्रमाणे तूं आमच्या संगाता हर एक घडी आसाय. आमी खंयसर आसल्या वेळार आमी पैन करतना जावं पुरो, या राती न्हिदोन आसतना जावं पुरो, या मध्यान राती जावं पुरो, या फांत्यार जावं पुरो, या दर्या तडीर आसतना जावं पुरो, या दोंगरार आसतना जावं पुरो, या रस्त्यार आसतना जावं पुरो, या आमी कामार आसतना जावं पुरो, हर एक घडी आमी चडटाना बसतना जेवतना न्हिदतना हर एक घडी आमच्या संगाता जियोवच्या. भोव मोगाळा बाप्पा, तुका आमी अर्गां दिता. हो दीस तुवें आमकां दिलाय. आज आमकां हांगासर तुवें आमकां आपोवन हाडलाय. आमचे लागीं कितें आसा तें सगळें तुवें दिलाय. आमकां उलोवची सकत आयकोवची कृपा, समजून घेवची कृपा, तुका महिमा दिवची कृपा आनी सोंसणीकाय आनी एक उदार मोण, एक उदार काळीज तुवें आमकां दिलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, आमचें म्हणलें कांयच ना. ह्या संवसाराक येता आसतना आमी विणगी आयिल्ले हांव. भोव मोगाळा बाप्पा, तुजे उतरस म्हणटा आमी संवसार येता आसतना खंयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता आसतनाय आमी खंयच व्हरूंक आमी शकची ना. आज आमचे लागीं कितें आसा त्या सर्व खातीर भोव मोगाळा बाप्पा आमी तुका अर्गां दिता. आमकांच आमी तुका समर्पिता. तूं खुशी व्हरताय. आमी सदांच तुका पळय, तुका आमच्या दोळ्या मुखार दवरी म्हूण तूं खुशी व्हरताय. आमी जायते फावटी तुका पळोवच्या बदलाक आमी संवसाराक पळयलां. जाल्यार तुवें आमचे वयर व्हड दया, व्हड खाकूळ तूं दाखोवन आमची सर पथकां तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या त्या कुर्साच्या बलिदाना वरवीं, त्या आमोळीक रक्ता वरवीं आमची सर पथकां भोगसून तुवें आमकां स्विकार केलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, देखून ह्या वेळार आमी तुजो संदेश आमी आयकूंक खुशी व्हरता. आम समेस्तांक तुजी गिन्यान, तुजी जाणवाय, तुज्या उतरां मुखांतर तूं लाभय, आमकां समजणी लाभय आनी तुज्या वाटेन आमकां चलय. तुका म्हणटा तसलें जिवीत जियोंक पयल्या सुवातेर हांगासर तुजें उतर चीत दिवन आयकोंक आम समेस्तांक तूं कृपा दी. तुवें बसयल्लो तो मजतदार पवित्रात्मो आम समेस्तांचेर तुवें पाठयलाय. त्याच पवित्रात्मे सक्तेन आम समेस्तांक तूं बर. तुजें उतर वाचतना, तुजें उतर आयकतना, तुजें उतर परगट करतना तुज्या आत्म्याची मजत आम समेस्तांक तूं लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. हांवूच तो सर्गींत हांव देंवोन आयलोलो जिवो उंडो, हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. जिवंत जेजू थंय म्हज्या मोगाचेनो. तुमकां एक ल्हानशें एक सवाल हांव विचारतां. जेजूक वळखून तुमकां कितें लाभलां? ह्या जेजूक तुमकां वळखून कितें मेळटा या मेळ्ळां? जायतें लाभलां न्ही. पूण हांगासर आमकां कोणी विचारीत जाल्यार जेजूक तूं कित्याक वळखताय? कित्याक तूं देवाचें उतर आयकोंक वेताय? कित्याक तूं मागणें करताय? कित्याक शुक्रारा शेनवारा रितेरेक तूं वेताय? हांगासर थोड्यो भयणी आसात म्हणजे पयस तावन आयल्यात न्ही, पयस तावन. हांगासर जायते जाणां गोंयांत तावन पुरो येतात, पयस तावन येतात. आमकां कोणी विचारीत जाल्यार तूं कित्याक हांगासर येताय? कित्याक तूं जेजूक वळखताय? थोड्यांनी सांगचें आसा न्ही, मागणें करन कितें लाभलें? जेजूक आयकोन कितें मेळ्ळें? सगळें हांवें वगडायलें, कश्ट वाडले. कोणी म्हणटा जाल्यार या कोणाक तशें भोगता जाल्यार या कित्याक हे मागणें करिनातले पळय, जेजूक वळखनातलो लोक पळय कितलो बरो आसा. बऱ्या करन घरांत जेवता, वेळार न्हिदता, समाधानान आसा, ह्या संतोशान आसा म्हूण आमकां भोगोंक पुरो. निजायकी आमी सांगचें जाल्यार तशें आमकां भोगता जाल्यार आमी जेजूक सत मानूंक ना. जेजूक आमी वळखोंकच ना. जेजूक आमी जाणा जावंक ना. जेजू कोण म्हूण आमकां कळीतच जावंक ना. देखून आमकां तशें भोगता. देखून पळया, जेजू कितें म्हणून आमकां कळीत जाल्यार तो आमकां केदालय आसरो जावन आसता.
केदालय आमकां एक आदार जावन आसता की ना? आसता, आसा तो. देखून पळया, आतां आमी आयकूंक वेता जेजू जावन आसा आमकां जिवीत दिवचो उंडो. जिविताचें खाण, आत्म्याचें खाण तें आमकां लाभलें जाल्यार पळया, आज मनीस केवळ कुडींत मात्र जियेता. ही कूड दादोशी करूंक जियेता. ह्या कुडी खातीरच जियेता. सगळें जिवीत भर कुडी खातीर आमी जियेत आसतना कूड आमची बरी उरोंक पुरो. पूण कुडी भितर आमकां मतींत समाधान आसचें ना. एक शांती म्हणली आसची ना. संतोष म्हणलो आसचो ना. खरो मोग म्हणलो आसचो ना. मन नितळ आसचें ना. काळीज पवित्र आसूंक साध्यच ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतरावरी मात्र ते लाभता. देखून पळया, सर्वेस्पर म्हजो गवली, कांयच म्हाका उणें ना. जेजूक वळखल्यार कांयच आमकां उणें ना. किर्तन 20:3 ओळ 1 आनी 2. Psalm 23 verse 1 and 2. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सर्वच्या मैदानांचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. सर्वेस्पर म्हजो गवली, म्हाका इल्लेशें उणें आसा? सर्वेस्पर म्हजो गवली, कांयच म्हाका उणें ना. जेजू म्हजो समी, म्हाका कांयच उणें ना. जेजू म्हजो देव, म्हाका कांयच उणें ना. पळया, देवाचे उतार कशें सांगता. पूण आमकां बघता जाल्यार आमी ह्या देवाक वळखोंक ना. ह्या जेजूक आमी सारके रितीन जाणा जावंक ना. देखून आमकां तशें बघता. ह्या एका काळार आमी वळखलां जावं पुरो, पूण आमी ताचेर आसली नदर आमी काडल्या. ह्या ताचेर आसली दिश्ट आमी काडल्या आनी संवसाराचेर आमी दवरल्या. त्या देखून अशें बघता. देखून हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता, सर्वेस्पर म्हजो गवली. आज म्हजो गवली कोण? म्हजो म्हाका पासवो सोरो दिवचो बरो गवली कोण जावन आसा? सर्वेस्पर जावन आसा. तो म्हाका पासवो सोरो दिता. तो म्हाका विशेव दिता. तो म्हाका मैदान सुवातेर सरयता. एका जाग्यार न्ही, म्हणजे विशाल जाग्यार, पासवो सोरो आसल्या जाग्यार आत्म्याचें खाण तो दिता. देखून सर्वेस्पर म्हजो गवली जावन आसा. म्हाका कांयच उणें ना. आमकां उणें आसा जाल्यार उणें ना म्हूण सांगा जाय. आमकां भलायकी उणी आसा जाल्यार भलायकी बरी आसा म्हूण सांगा जाय. सर्वेस्पर म्हजो गवली म्हूण आमी केदालय सांगा जाय, उसारी जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी ताच्या हातांत आसतना एक न्हय तर एका रितीन कितें वायट आसल्यार तें सगळें तो काडूंक शकता. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार आमकां सांगता, सर्वेस्पर म्हजो गवली, कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सोरोवाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. शांत उदका लागीं. देखून आज आमकां तो शांत करता. बरो गवली शांत करता. बरो गवली समाधानांत दवरता. बरो गवली उसांबळ करिना. बरो गवली रागांत आसल्याचो राग पयस करता, शांत करता. बरो गवली आमचे काळीज म्हण नितळ करता. बरो गवली आमकां समाधानांत दवरता. बरो गवली आमकां धैर्य दिता. बरो गवली आमकां उखलता. बरो गवली आमकां सर्वांत बरें करता. कुडीची बरी भलायकी दिता. आत्म्याची बरी भलायकी दिता. जिवाची बरी भलायकी दिता. स रितीन तो बरें करता. कित्याक तो बरो गवली म्हणून ताका आमी वळखत आसतना. कित्याक म्हळ्यार आमकां न्ही, आमी काळी कुडीक मात्र पळयता. पूण आज मनीस म्हळ्यार कोण? केवळ कूड मात्र गी. रगत आनी मांस मात्र गी. शिरो मात्र गी. ह्या दोळे हात कान पांय नाक मात्र गी. मनीस म्हळ्यार कोण? तेसलोनिकांकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 5 ओळ 20 आनी 3. 1 Thessalonica chapter 5 verse 23. समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण, आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसूं. मनीस म्हळ्यार प्राण, आत्मो आनी कूड. आतां म्हजे थंय हांव ह्या कुडींत वस्ती करनासा. हांव एक आत्मो जावन आसा. हांव ह्या कुडींत वस्ती करनासा आनी ह्या कुडींत म्हजे थंय एक जीव आसा. मनीस म्हळ्यार प्राण, आत्मो आनी कूड.
देखून पळया मनीस आज कितें करता आमी नेंगी कुडीक खाण दिता कुडीक खाण वेळार सकाळीं दनपारां सांजेर या 4 वरार या 10 वरार अशें आमी कुडीक खाण दिता गिना दिता नेंगी ना तर हांगासर म्हाका उलोवंक जाता की कुडीक खाण हांवें सेवंक ना जाल्यार या सगळो दीस रात उपास करन आसल्यार सकल आसा गे कुडींत आसूंक साध्य ना देखून कुडीचें खाण आमी वेळार दिता कुडीक आमी खाण दिता कुडीक आमी पिवण दिता देखून कुडी भितर आशिल्ल्या जिवाक म्हणजे आत्म्याक आज खाण दिता गी आज आत्म्याचें खाण आमी दिवचें चड गरजेचें जावन आसा कित्या खातीर म्हळ्यार ह्या कुडींत जीव आसल्यार पावना या आमी जिवंत आसल्यार पावना बगार आत्म्याक आमकां खाण मेळा जाय आज नेंगी खाणा विशयांत म्हणजे ह्या सगळ्या संवसारांत नेंगी मनीस खाणा वरवीं थोडो लोक नेंगी पटवण पडता ह्या खाणा जेवणा वरवीं कितें पुरो जाता जाकोब आनी येसाव नेंगी 2 जाण बाबाव कितें जालें येसावान खाणा खातीर ते तांबडे दिसता पळय ते तांबडे दिसता ते म्हाका दी तुका सैन जाय की जागो जाय की म्हजें घर जाय की सगळें हांव तुका दिता म्हज्या मलगड पुताचे हक्क हांव तुका दिता म्हणून येसावान कितें केलें जाकोबाक सोडून दिलें ताणें ताचो अधिकार होगडायलो देखून कुडीच्या खाणांत वडोली सांगलें न्ही आमकां आळशीपण आसतना आमच्यान कांय करूं जायना त्या आळसायेंतल्यान भायर येताना म्हणजे आत्मीक खाण आमी सेवता आसतना निजायकी आमी जियेता देखून पळया मनीस म्हळ्यार कूड आत्मो आनी प्राण हांगासर वस्ते रितीरेंत आमकां फादर जेरी आनी ब्रदर एंड्रू आमकां सांगतात कूड म्हळ्यार म्हणजे मनीस म्हळ्यार मनशाक कुडीची ताळणी येता कुडीच्या ताळणेचेर जैत एखाद्या वेळा वेलें जाल्यार जिवाची ताळणी येता जिवाच्या ताळणेचेर जैत वेलें जाल्यार निमाणे आत्म्याची ताळणी येता आमी जायते बडे सांपडून पडटा कुडीच्या आसता ताळण्याचेर आमकां जिवाचे येवची गरज आसना कुडीच्या ताळण्यांत आमी पयले शिकोवन पडटा जावं पुरो थोडे जाण कुडीचेर जैत व्हरतात पूण तांकां जिवाची ताळणी येता निमाणे आत्म्याची ताळणी देखून पळया मनशा थंय 3 अंश आसा त्या जाल्यार मात्र तो मनीस नाजाल्यार मनीस न्हय देखूनच पळया आज मनीस कित्या खातीर आमी देवाचे उतार आमी आयकूंक येता ह्या जेजूच्या काळार कित्याक लोक येतलो जेजू अजापा करतना लोकांक खुशी जातली न्ही जेवण दिता सर ओ जेजू न्हू जेवण दिलें आमकां म्हणून त्या खातीर लोक येतलो जुवांसो वांजेल अवस्वर सो वळू 20 आनी 20 आनी 7 पर्यंत जॉन चॅप्टर 6 वर्स 26-27 जेसून जाप दिली सतस हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी सोदतात तुमी कुणा देखल्यो देखून न्हय बगार दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून म्हाका तुमी सोदतात तुमी अजापा पळयली कुणा पळयली विस्मिता पळयली देखून न्हय म्हाका तुमी सोदतात दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून उंडे केले खाण केलें तुमकां जेवण मेळ्ळें रुचीक जेवण मेळ्ळें जेजून अजाप करतना न्ही त्या भुरग्या लागीं आसले 5 उंडे आनी 2 मासले आनी एक रुचीक जेवण तयार केलें जेजू न्हू पळया जेजू रांदपी न्हय पूण ताणें देवाच्या सक्तेन न्ही लोकांक जेवण दिलें आनी लोक सगळो दादोशी जालो पोटभर जेवलो म्हणटा पोटभर जेवण दादोशी जालो आनी त्या खातीर लोक पळया जेजूक सोदून येता पयले तांकां शिकवण बरी लागली जेजूची पूण जेवण पळयता ते शिकवण विसराली शिकवण गेली उपरांत जेवण मेळटा म्हणून जेजू फाटल्यान लोक आयलो देखून जेजून कितें सांगलें मुखार नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय नास जाता हे कुडीचें खाण तुका आनी म्हाका नास करता देखून ह्या कुडीच्या खाणा खातीर नास जावच्या खाणा खातीर मात्र आमी वावुरचे न्हय बगार वावुरा तुमी सासणीक जिणयेक बाळता तसल्या खाणा खातीर वावुरा तुमी सासणीक जिणयेक बाळता तसल्या खाणा खातीर देखून हे सासणीक जिविताचें खाण ह्या खातीर वावुरा ह्या खातीर आमी वावर करची गरज आसा ह्या खातीर आमी वेळ दिवची गरज आसा ह्या खातीर आमी आमचें मन दिवची गरज आसा देखून हे सासणीक जिविताचें खाण
आता हांगासर परगट जावचे देवाचे उतर हे सासणीक जिविताचे खाण, तात्कालिक जिविताचे खाण न्हय, तात्कालिक पर्याय न्हय, बगार सासणीक जिविताक आमकां व्हरून पावोवचें खाण जावन आसा. देखून हांगासर पळया जेजू सांगता त्या खातीर वावरी नाकांत, म्हणजे गरजे प्रमाणे खाण जेवण तयार करा. पूण पळया आज पिडा येता न्ही ह्या कुडीच्या खाणा वरवींच. हे कुडीचे खाण कितले मारेकार जावन आसा न्ही. आजकाल जायते खाण आसा रुचीक रुचीचे खाण, ते सकट आमच्या कुडीक पिडेस करता, ह्या कुडीक बळायकी विबाड करता. पूण आत्म्याचें खाण बळायकी विबाड करता गी, बरी बळायकी दिता, आत्मीक बऱ्यांतली बरी बळायकी दिता, समाधान दिता. देखून आत्मीक खाण आमकां खेदालाई भोव बरें जावन आसा. देखून त्या खातीर वावरी नाकांत म्हणून जेजू हांगासर लोकांक सांगता. देखून पळया जाली गी 20:7. हे कान मनशा पूत तुमकां दितलो. हे कान मनशा पूत म्हणजे देवाचो पूत जेजू तुमकां दितलो. कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. सील घाल्या, सील न्ही. आता एका खंयसर आसल्यार न्ही एका ऑफिसाची त्या मेन सील घाल्यार ते फिक्स जालें, मागीर कोणी उलोवंक ना. त्याच रितीन ह्या खाणाचेर देवा बापान सील घाल्या, ह्या देवा बापान मोर घाल्या. देखून आमी आयकुचें उतर जेजून दिवचें उतर, जेजून दिवचें जिविताचें खाण. खंयच्याय सेवकान दिवचें न्हय, खंयच्याय सामान्य मनशान दिवचें न्हय, अस्कत मनशान दिवचें खाण न्हय. आमी आतां आयकून आसा, ह्या परगट करून आसा, हें खाण जेजून दिवचें खाण. देवा बापान ह्या खाणाचेर, आत्मीक खाणाचेर, ह्या उतराचेर मोर घाल्या. देखून त्या वरवीं आमकां बरेंपण जाता. देखून थोडे फावटी न्ही आमकां समाधान लाभलें, या शांती लाभली, हे सगळें जाता देवाच्या उतरा वरवीं. कित्याक देवा बापान ह्या उतराचेर मोर घाल्या. देखून पळया हें खाण आमकां बरें करता, सरितीनी बरें करता. देखून लोक पळया, लोक हें समजनासतना नेणारपणान आसता. देखून जेजू पळया थोडे फावटी लोकांक कुडीचे काणी जेजून दिलां न्ही, कुडीचे काणी जियेत आसतना जेजून दिलां, अजाप करून दिलां. आमी आयकुया जुआंव वांजेल अवस्वर 6 आनी 11 आनी 12. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 11 and 12. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्घा दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो. ते सकट दादोशी जेवले. तांचे पोटभर जेवण जातस जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुरा एकठांय करा, कांयच पाड करचे नाका. लोक सकट दादोशी जेवलो, बऱ्यांतले बरें जेवण जेजून दिलें. 5,000 लोक दादले आसले न्ही. दादलो म्हळ्यार केदालाय फाटी न्ही देवाचे तर आयकोंक मागणें करूंक पुरा. पूण पळयात जेजूच्या काळार 5,000 दादले आसले. स्त्रियो आनी भुरगीं एक 20,000 जातीत न्ही, सांगोना थंयसर. पूण दादलेस 5,000 आसले. पळयात ते दादले सयत दादोशी जाले न्ही. लोक सकट दादोश जालो. साबार पोडी न्ही जेवणांत काळे जाल्यार ते सामाना हें सामाना, तशें जाला, मीठ चड जाला, अशें बरें आसता न्ही. पूण जेजूचें जेवण पळया कशें आसलें, रुचीक जेवण, कोणाचें कांय कंप्लेंट ना, सकट दादोशी जाले आनी परत्यान परत्यान त्या खाणाक आशेले. पळया कुडीचे खाणी जेजून बऱ्यांतलें बरें दिलें आनी आत्मीक खाणी जेजून बऱ्यांतलें बरें आमकां दिलां. देखून पळया जेजू थंय कसलेंच उणें पडना, जेजू थंय खंयच्याच रितीन उणें पडना. देखून पळया त्या खातीर लोक सोदून येतना जेजून सांगलें, नासमच्या खाणा खातीर तुमी वावरी नाकात म्हणून सांगलें. कित्याक कुडीचें खाण कितलें बरें आसल्यार तें आमकां कुडींत आमी जियोंक जायना. कित्याक म्हळ्यार ही कूड मातये तावन आयिल्ली न्ही, धरणी तावन आयिल्ली. आमची ही कूड पळया आतां दिसता ही सर्गा तावन येवना, सर्गीन तावन आयिल्ली कूड न्हय आमची, ही मातये तावन आयिल्ली. म्हळ्यार पयल्या मनशाक आदांक कशें रसुल्लो, ताका मातयेचो, धरणीच्या मातयेचो रसलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास फुंकुळ्ळो. ते जाला तो एक जीव प्राणी जाल्लो. देखून ह्या कुडीक जीव आयला सरस्परा देवा तावन, पूण ही कूड जावन आसा मातयेची. देखून पळया मनीस खेदालय तृप्त ना. ह्या कुडीच्या काणांतच
मनीस तृप्त ना दादोशी ना इस्रायल लोकांक देवान बऱ्यांतले बरें खाण दिल्लें आकाशांत मण्णा दिल्लें ते कसले खाणगी म्हळ्यार पौष्टीक खाण ते सामान्य खाण न्ही या एक वट्राशी खाण न्ही बऱ्यांतलें बरें खाण पूण जाल्यार पळया तो लोक नेंगी देवाक पुरपुरता कित्याक आमकां थंयसर इजिप्तांत आसतना आमी मांस खावन आशिल्ले इजिप्तांत आसतना आमी बऱ्यांतले बरें खाण आमकां लाबून आशिल्लें पूण हांगासर केवळ मण्णा मात्र आमकां केवळ मण्णा मात्र लाबून आसा म्हणून सांगता दुस्साता लोक गणनसो बूक अवस्वर 11 वोळ 4 तावण 6 पर्यंत नंबर्स चॅप्टर 11 वर्स 4 to 6 लोका बराबर आयिल्ले विदेशी कानाक इतले आशेतले की इस्रायलितांनी लेगून शीण उलोवंक सुरू केलें लोक सगळो आशेतले खाणाक तांणी शीण उलोवंक सुरू केलें म्हळ्यार दुरसवंक सुरू केलें तांणी म्हणलें आमकां खावंक इल्लें मांस आसलें जाल्यार आमी इजिप्तांत पुंक्याक मासली तोशी काळंगां चिपटां पियाव आनी लसूण खावन आसल्यां म्हणजे आमी सकड काळंगां चिपटां पियाव लसूण बऱ्यांतले बरें ते खावन आशिल्लें पूण आतां आमी हांगा कांयच नासता सुकता मण्णा शिवाय हेर कितेंच हांगा पळोवंक मेळना म्हणजे हर एका दिसा तांकां एकच खाण आशिल्लें मण्णा मात्र आकाशांत तावन ते पडटलें आकाशांत तावन ते पडटलें आनी हर एका दिसा मण्णा सुरू तांकां बरें लागलें कितें हें मानहू म्हणून म्हळ्यार बऱ्यांतले बरें खाण म्हणून तांकां बारी बरें लागलें पूण क्रमेण हर एका दिसा खाता खाताना हर एका दिसा तांकां मेळोन आसतना त्या खाणाचो तांकां कांटालो आयलो कितें हें आमकां हर एका दिसा हें सगी इजिप्तांत आमी मांस एक दीस मांस जाल्यार एक दीस तरकारी आनी एक दीस आनी खंयचें मांस आनी एक दीस आनी तरकारी अशें विविध विविध खाण आसतलें न्ही आजकाल म्हणचें जाल्यार बिरयानी मटन बिरयानी चिकन बिरयानी आनी गली बिरयानी नाना रितीचें खाण न्ही जायते खाण आसतलें आमकां कांटालो येणातलो थंयसर पूण हांगासर आमकां कांटालो आयला कित्याक हर एका दिसा हेंच आमी खाता पूण पळया तें खाण कसलें खाण तें मण्णा म्हळ्यार देवदूतांचें खाण तें म्हळ्यार बळवंतांचें खाण तें सामान्य मनशांचें न्ही पूण पळया आमी एक पळोवचें जाल्यार आतां हांवें तुमच्या लागीं विचारचें जाल्यार आतां आमी म्हणूंक पुरो न्ही नामान मरये कुरपेण भरलेलें म्हणून आतां मरयेन कुरपा जोडली ह्या जायत्यांनी सांपाव लागीं सुम्यान सांगलें म्हजी कुरपा तुका पुरो म्हणून पूण ही जाय की कुरपा चड कोणें जोडल्या पळय हांगासर इस्रायल परजा 40 वर्सां त्या अरण्यांत निजाय की सांगचें जाल्यार तांणी चड कुरपा जोडिल्ली कित्याक म्हळ्यार तांची मस्ताकी पिंजोवंक नासली वणो झरोवंक नासलें आकाशांत थावन हर एका दिसा मण्णा तांकां पडटलें तांकां काम करची गरज नासली बसल्ल्या कडेन तांकां खाण मेळटलें वावर करची गरज तांकां नासली बऱ्यांतलें बरें खाण तांकां मेळटलें म्हणजे तितली कुरपा आनी तितली दया आपल्या परजेचेर त्या वेळार देवान दाखयल्ली जाल्यार ती परजा पळया दुर्साता आमकां हेंच खाणगी थंयसर काळंगां चिपटां पियाव लसूण आमी खावन आशिल्ले म्हणून दुर्साता देखून पळया तें खाण कितें जावन आसा किर्तन 70 आनी 8 वोळ 20 आनी 4 तावन 20 आनी 5 पर्यंत साम 78 24 25 किर्तन 70 आनी 8 वोळ 20 आनी 4 तावन 20 आनी 5 तांच्या काना खातीर मण्णाचो पावस ताणें वतलो सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो बलिश्टांचो उंडो मनशांनी केलो दादोशी जायसर ताणें तांकां खाण दिलें दादोश जायसर बलिश्टांचो उंडो तांणी केलो आकाशांत थावन ताणें खाण दिलें बलिश्टांचो उंडो म्हळ्यार देवदूतांचें खाण तें म्हळ्यार तितलें बरें खाण देवान आपल्या परजेक लाभयलें पळया देखून आज आमकांय ताच्या भुरग्यांक तो बऱ्यांतलें बरें खाण लाभयता तात्कालीक खाण न्ही आमकां कांटालो येवंक नजो वो हेंच देवाचें उतार गी ह्याच जेजू विशयांत गी म्हळ्यार हे खाण पौश्टीक खाण म्हळ्यार ह्या जेजूक आयकोचें म्हळ्यार हाचे प्रास व्हरतो कोणी आसा गी कोणूच ना
जेजो प्रास व्हरतो कोणूच ना. देखून पळया आमी पौश्टीक खाण आमी जोडता. हे खाण देवाचे उतार म्हळ्यार ह्याच रितीन कुडीचें खाण न्हय, आत्म्याचें खाण. आमचो आत्मो बलिश्ट करता, आमकां आत्मीक रितीन धैर्यादी करता. हांगासर न्ही कोणी एकलो भावार्थाचे साक्ष दिता जाल्यार धैर्यान दिता जाल्यार न्ही दिता आसतना आमचो भावार्थ घट जाता की ना? घट जाता. म्हणजे शिकोणदारांनीच शिकोण दिसे म्हणून ना, कोणूय भावार्थ घट करूंक जाता. हे खाण त्या रितीन, हे खाण जेजू तावन आमकां लाभचें जावन आसा. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमची कूड खंय थावन आयल्या. देवा तावन येवना. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3 आणि वोळ 19. जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 19. धरणींतलो तुका काडुल्लो देखून धरणीक तूं पाटी वससर कपलाचो घाम व्हरोवन तुजें पोट भरतलोय, वय धूळ तूं आनी धुळीक तूं पाटी वेतलोय. पळया धरणींतलो तुका काडुल्लो देखून घाम व्हरोवन तुजें पोट तूं भरतलोय, धुळीक तूं वेतलोय. पळया हे उतार आयकत आसतना आमकां कशें बगोवंक पुरो ओ आमी तशें जाल्यार आमी पुरो धुलीकच वेतावंगी, आमी मातयेकच वेतावंगी. देवान आमकां हेच खातीर रचलांगी, मातयेकच वचोंक रचलांगी, या आमकां पोंडाकच वचोंक रचलांगी. थोड्यांनी सांगचें आसा न्ही हांव न्ही मरता ह्या म्हाका पुरतलें म्हणून, अशें म्हाका पोंडाकच वचोंक रचलांगी म्हणलें एक चिंता येवंक पुरो. कित्याक हांगासर देवाचे उतार सांगता धरणींतलो तुका काडुल्लो आनी धरणीक तूं वेतलोय. एक दीस वेतलोय. बोळयकेंत आसलो जावं पुरो, पिडेंत आसलो जावं पुरो, या कोणी जावं पुरो, एक दीस धरणीक वेतलोय म्हणून. पूण जाय की धरणीक कितें वेता तें आमी जाणा जाय. मातयेक कितें वेता तें आमी सारकें समजून काडगे जाय. कित्याक म्हळ्यार त्या जाल्यार मात्र आमकां ह्या खाणाचो आत्मीक खाणाचो महत्व कितें म्हणून आमकां समजता. देखून पळया देवान आमकां रचतना मातयेक वचोंक म्हूण रचलांगी, धरणीक वसा जाय म्हणून रचलांगी. कोणायकी मातयेक वचोंक देवान रचूं ना. देवान तुका आनी म्हाका रचुल्लो उद्देश कितें? जाणवायेचो बूक अवस्वर 2 वोळ 20 आनी 3. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 2 वर्स 23. कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो, आपल्याच सैमाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो, आपल्याच सैमाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. देखून देवान आमकां रचतना ताच्या सारक्याच स्वरुपाचो जावन रचतना अमर जिविता खातीर रचला. अमर जिवीत, अमर म्हळ्यार शाश्वत, सदांकाळ, ससनाच्या ससनाक आमी जिये जाय म्हणल्या खातीर देवान आमकां रचला. तात्कालीक जियोंक 50, 60, 70 वर्सां, 80 चड बोळयकी आसा जाल्यार 90 वर्सां ह्या संवसारांत जियोंक आमकां रचूंक ना. पगार सदांकाळ जियोच्या खातीर आमकां देवान रचुल्लो उद्देश जावन आसा. पूण आमी आयकलें तूं धरणीक वेतालोय, धरणीक वेता ती कूड मात्र. पूण जाय की सांगचें जाल्यार पळया देवान आमकां कशें रचलां. एक मनजात बरी एक रचूंक ना, आमकां एक उत्तम जावन रचलां. आमी आज मनजाती बरी गी या म्हज्या लागीं खायना, या हांव वचकत, तूं कसो आसाय म्हणटना हांव पिडेस्त, म्हाका समाधान ना, म्हाका बरें ना, अशें नाना रितीन आमी खंतीन म्हणल्या बरी ह्या संवसारांत आमी जियेता. पूण देवाचें उतर आमकां कितें सांगता? किर्तन 8 आनी वोळ 5 तावन 8 पर्यंत. साम चॅप्टर 8 वर्स 5 to 8. तरी पूण तुवें ताका देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केलाय. तरी पूण तुवें ताका देवदूता प्रास इल्लोसो ल्हान केलाय म्हळ्यार अर्थ कितें? ल्हान केला म्हळ्यार जाक्य आसा पळया तशें मोठो कर आनी एकल्याक व्हडलो कर तशें गी. ल्हान केला म्हळ्यार कशें? तुमी सांगा पळय, इतले देवाचे तर आयकतात न्ही गी. कशें ल्हान केला? ल्हान केला म्हळ्यार कशें गी म्हळ्यार देवदूत आत्म्यांत आसात न्ही गी, आमी कुडींत जिवन आसा. ह्या कुडी भितर आमकां आत्मो घालून इल्लोसो आमकां ल्हान केला. रक्त मासांत आमी जिवन आसा, ह्या कुडींत आमी जिवन आसा. पूण देवदूत ते तांकां आमचे बरी रक्त मासाची कूड ना, ते आत्म्यांत आसात, आत्मीक कूड तांकां आसा. आमी केवळ ह्या कुडींत जिवन आसा. देखून देवदूतां प्रास इल्लोसो आमकां ल्हान केला. पूण उपरांत आमी देवदूता सारकी आमी जाता. आतां मात्र हांव दादलो ती स्त्री,
आता मात्र ह्या संवसारांत मात्र हांव दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद ह्या संवसारांत मात्र पूण सर्गार दादलो आनी स्त्री ना. थंयसर कसलोच भेद ना. सक्कड देवदूतां बरी म्हळ्यार आंजा बरी आमी जावन आसता. ह्या संवसारांत आसतना मात्र असलें एक भेद कित्या खातीर म्हळ्यार हे देवानच केलां. देवानच केलां संवसारांत मनशाक वाडच्या खातीर म्हळ्यार संको वाडोवच्या खातीर देवाचें येवजन आशिल्लें त्या खातीर मात्र केलां. देखून पळया देवदूतां प्रास इल्लोसो आमकां ल्हान केला म्हळ्यार गुड्डावन दवरलां पांयांत. ल्हान केला म्हळ्यार तशें न्ही. मुखार कितें म्हणटा? महिमेचो आनी मानाचो मुकोट ताचेर घालाय. तुज्या माथ्यार म्हज्या माथ्यार महिमेचो आनी मानाचो मुकुट आसा. आमी कोणी हांगासर आसले सामान्य न्ही असामान्य वडोळ सांगलें न्ही. असामान्य सामान्य आनी असामान्य उत्तम आनी सर्वोत्तम म्हणजे नाना रितीन सांगीत न्ही म्हळ्यार श्रेष्ठ उत्तम जावन देखून आमच्या माथ्यार महिमेचो आनी मानाचो मुकुट आसा. आज आमी हे कळीत जायचे आमकां समजा जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी मानादीक आमकां कोणी सांगची गरज ना. मानादीक गणादीक म्हणून आमकां कोणी सांगची गरज ना. देव हांगासर तुका आनी म्हाका सांगते आसा. कोण सांगते आसा? देवच सांगते आसा. म्हळ्यार तुज्या माथ्यार महिमेचो आनी मानाचो मुकुट आसा. पळया देवान आमच्या माथ्यार महिमेचो आनी मानाचो मुकुट दवरला. आमी ल्हान न्ही. हे संवसारांत मात्र आमकां दिसता अशें पूण एक दीस येतलो तेन्ना आमकां कळीत जातलें ओ देवान महिमेचो मानाचो मुकुट म्हज्या माथ्यार घाल्लो न्ही म्हजे थंय घाल्लो न्ही आसलो न्ही. हांवें तो होगडायलो न्ही. हांवें तो मुकुट हांवें तो मान हांवें तो गौरव देवान दिवचो होगडायलो न्ही. हांव व्यर्थपणी जियेलो न्ही. हांव देवातान पयसरलो न्ही. हांवें देवाचो मोग करूं ना न्ही. हांव पथकांत जियेलो न्ही. म्हणून ते जाल्यार आमकां एका रितीन खंत भोगतली. पूण आमी पयलेंच आमी जाणा जाल्यार न्ही पयलेंच जिवंत आसतनाच आमी जाणा जाल्यार आमी सारकी आसतनाच समजून घेतल्यार सारकी आसतनाच ह्या उतराक आमी कळतीमान गेल्यार आमी कोणायकी पळोवन तो बरो आसा हांव बरो ना. तो बरें करून देवाचे उतार परगट करता म्हाका जायना. तो बरें गण सिंग करता म्हाका जायना. तो बरें गण सेवा करता म्हाका जायना. अशें आमी खंत करची गरज आसा गी? गरज ना. कित्या खातीर म्हळ्यार हर एकल्याक देवान महिमेचो आनी मानाचो मुकुट दवरला. आमी कोणायकी पळोवन मोसोर पावूंक नजो या दुरसोंक नजो. कित्या खातीर म्हळ्यार हर एकल्याक देवान मान दिला. मानान देव लेखता. देखून मुखार तुज्या हाताच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय. सगळे खेळा गोणे संवसार रचला गोणे सरस्परान देखून देवाच्या हातांच्या कृत्यांचेर तुका आनी म्हाका देवान अधिकार दिला. सर्व वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्याय. सर्व वस्तू ह्या संवसारांत आसल्यो सर्व वस्तू देवान आमच्या पांयां तळा म्हळ्यार आमच्या तबेन दिल्यात. बोकरे आनी गोरवां. बोकरे आनी गोरवां आनी बोकऱ्यांचे मांस आमी करता. थोडे बडी जावं पुरो गोरवांचे मांस या दुकरांचे मांस हे सकड तुवें अधीन दिलाय. रानांतल्यो मनजाती पर्यंत. रान दुकर जावं पुरो रानांतल्यो मनजाती पर्यंत. आकाशाची सुकणी. ह्या आकाशाची थोडी सुकणी जावं पुरो. आनी दर्यांतली मासली. दर्यांतली मासली बांगडे तारले या आनी खंयची मासली व्हडली व्हडली मासली न्ही ती पुराय. सागोराच्या वाटांनी भोंवता ते सगळें ताचे अधीन केलाय. सागोराच्या वाटांनी कितें भोंवता ते सगळें ताचे अधीन म्हळ्यार म्हजे आनी तुजे अधीन देवान केला. देवान मासली रचल्या देवान सगळें रचलां देवान पूण आमचे अधीन देवान दिलां. आमचे तबेन देवान दिलां. रानांतल्यो मनजाती सगळे आमचे तबेन दिल्यात न्ही. केदो व्हडलो वाग आसूं दी रानांत केदो व्हडलो सिंह आसूं दी केदो व्हडले चिराते आसूं दी पूण ते मनशाक भियेता गिना. मनशाक भियेता मनशाक पळयता आसतना जावं पुरो थोडे बडी धाड घालता पूण जाल्यार ताका मनशाची भिरांत आसा. ते पुरा केदाला भायर येता रानांतल्यो मनजाती पुरा दिसा येतात गी. रातीक खाळोक जाताना हांगासर वस्ते रितीन पदजरी आमकां सांगतात म्हळ्यार तूं रात धाडटाय तेदाला रानांतली सौजां भोंवंक लागतात म्हणून. देखून पळया रानांतल्यो मनजाती राती भायर येतात. हे सगळें देवान आमच्या तबेन दिलां आमचे अधीन दिलां. म्हळ्यार आमकां त्या रितीन देवान रचलां. महिमेचो आनी मानाचो मुकुट देवान रचलां. पदवी दिवन आमकां ताणें रचलां. ही पदवी कितें जाली गी म्हळ्यार मनशान होगडायली. आदांक देवान पदवी दिवन रचल्लो
आपल्या सारक्यासो जावन रसुल्लो, पूण ताणें कितें केलें, ती पदवी होगडायली. तो एक जिवी जालो, कुडींत तो जियेलो, कुडीसो तो म्हळ्यार कुडीक तो लब्धालो. देखून त्या वरवीं ताणें जिवीत होगडायलें. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 वळू 40 आनी 5. 1 Corinthians chapter 15 verse 45. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पयलो मनीस आदाव एक जिवी जालो, पूण निमाणो आदाव जिवीत दिता तो आत्मो जालो. पवित्र पुस्तक सांगता, पयलो मनीस आदाव एक जिवी जालो, केवळ एक जिवी जालो. तो जिवी जावन जियेलो, तो नेणा जावन जियेलो. हांव देवाचो भुरगो म्हणलें नेणा जावन या म्हजेर महिमेचो मुकुट घाला, मानाचो मुकुट घाला, म्हाका देवान पदवी दिल्या. नेंगी आतां म्हण जातीक आमी पुरो नांवां दिल्यात. नेंगी आतां वागाक वाग म्हणलें नांव, या जिंके, या कराडी, या नानार ती नांव आसा. नेंगी या हस्त म्हणून हे पुरा नांवां कोणे दिल्लीं? त्या दाला कोणे दिल्ली? देवान दिल्ली की आदावण दिल्ली? आदावण दिल्ली. नेंगे सर म्हण जातीक नांवां आदावण दिल्ली. पूण जाल्यार पळया, तो एक जिवी जावन जियेलो. देवान ताका सांगिल्लें, ताणें आयकल्लें जाल्यार नेंगी तो जिवी जालो. कित्या खातीर म्हळ्यार जावं पुरो ताका स्त्री मरिपात सैतानान नाडलें, पूण जाल्यारय ताका एक संगीत आसलें. नेंगी तो पळया गुलाम जालो. देखून जिवीत ताणें होगडायलें. पूण दुसरो मनीस आदाव कोणायचो गुलाम तो जावंक ना. दुसरो मनीस आदाव जेजू क्रिस्त जिवीत दिता तो आत्मो जालो, सगळ्यांक जिवीत दिता तो जालो. देखून ताचे मरिपात आज आमकां जिवीत मेळोन आसा, जिविताचें खाण आमकां मेळोन आसा, आत्म्याची घटाय आमकां मेळोन आसा. हे कोणी आमकां दिना, हे जेजू मात्र आमकां दिता. देखून पळया, जेजून सांगलें जुआंवचो वांजेल अवस्वर 6 वळू 30 आनी 3 तावन 30 आनी 5 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 33 to 35. कित्याक जो सर्गीत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता, तोच देवाचो उंडो. जो सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता, तोच देवाचो उंडो. देखून सर्गींत हांव देंवलेलो उंडो कोण जावन आसा? जेजू जावन आसा. जिवो उंडो, जिवीत दिवचो उंडो, सर्गींत हांव देंवलेलो उंडो. देखून तो मात्र आमकां जिवीत दिवंक शकता. देखून मुखार तांणी म्हळें, सायबा हो उंडो आमकां सदांच दी. सायबा तो उंडो आमकां सदांच दी. कित्याक म्हळ्यार आमकां जियेस जाय. कोणाक आतां नेंगी मोरोंक म्हण आसा, सगळ्यांक जियेस जाय. नेंगी ल्हानशेक पिडा आयल्यार आमी पयलें वखद घेता, आनी कितें घेता? म्हाका जियेस जाय, म्हाका मोरोंक नाका. खंयच्याय उपकारा पडनातलो मनीस चिंता, हांवें जियेस जाय, हांवें जियेस जाय. सगळ्यांनी चिंतचें हांवें जियेस जाय. पूण हांगासर पळया, त्याच रितीन देखून तो जिवीत असो उंडो जावन आसा. देखून तो आमकां जियेशें करता. देखून मुखार जेजून तांकां सांगलें, हांवूच तो जिवीत असो उंडो. म्हजे जशी येता तो केदींच बुकेवचो ना, म्हाका सत मानता तो केदींच ताणेवचो ना. हांवूच तो जिवीत असो उंडो आनी कोणूच न्हय. आनी कोणी ह्या संवसारांत जिवीत म्हणूंक सांगूंक शकना, या दिवंक शकना. हांवूच तो जिवीत असो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना, म्हाका सत मानता तो केदींच ताणेवचो ना. जेजून जिवीत असो उंडो म्हणून खंयची एक वस्त दाखयली की ही वस्त जिवीत असो उंडो, या वो ग्लास जिवीत असो उंडो म्हणून अशें कांय दाखयलें की जेजून कांयच दाखोवंक ना. हांवूच तो जिवीत असो उंडो म्हणून सांगलें. पळया, जेजून खंयची वस्त दाखोवंक ना, या खंयची एक बूक दाखोवंक ना, खंयची एक वस्त जेजून सांगूंक ना ही ह्या वस्तूंत जिवीत आसा. ह्या वस्तूक तुमी पळयल्यार, ह्या वस्तूक नमस्कार केल्यार तुमकां जिवीत मेळटा म्हणून जेजून खंयचीच वस्त दाखोवंक ना. जेजून सांगलें हांवूच तो जिवीत असो उंडो. देखून पळया, ताचे लागीं मात्र जिवीत आसा. देखून आज आमचें तें जिवीत आयलां जाल्यार कशें आयलां? हें कुमगार घेतल्यावर जिवीत आयलां गे. क्रिस्त प्रसाद हांव एका दिसाक घेता, देखून म्हाका जिवीत लाभलें म्हणूंक जाता गे. म्हणजे क्रिस्त प्रसाद एक उगडासा खातीर मात्र, पूण जिवीत आमकां कशें लाभलां जेजू तावन तें ताच्या उतरां मरिपात. कित्याक म्हळ्यार पळया,
त्याच अवस्वरांत जुआंव सवांजेल अवस्वर सो वोळू 50 आनी 1 तावणू 50 आनी 3 पर्यान. John chapter 6 verse 51 to 53. हांवूच तो सर्गीत हांव देवोन आयलोलो जिवो उंडो हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. जेजूक खाता हो उंडो खाता तो एक दीस जियेतलो. ससनाक सदांकाळ जियेतलो न्ही एक दीस सदांकाळ ससनाच्या ससनाक तो जियेतलो म्हळ्यार हे उतार पळया कितलें एक महत्व आसा ह्या उतरांत. आमी आयकोनचे उतार जायते पडे आमी चिंता हो हे देवाचे उतार गी हे सदां आसा न्ही गी शुक्रार रितीर आसा शनिवारा रितीर आसा अशें आमी चिंता. पूण हांगासर पळया देवाचे उतार आमकां सांगता वो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. कसले एक उतार पळया. इल्ले चिंता इल्ले समजून घेवन घेया इल्ले मन दिया इल्ले ध्यान दिया इल्ले मन उक्ते करा दाड्डे जाल्ले मन उक्ते करा. आज कित्याक आमकां समजना पळया हे उतार खाता म्हाका सत मानता तो सदांकाळ ससनाच्या ससनाक जियेतलो. म्हाका सदांकाळ जियेचे तुमकां जियेचे की नाका पळया तुमी आयका जाय मानून घे जाय तेदर आमी सदांकाळ आमी जियेता. देखून जेजू आमकां ससनाचें जिवीत दिता. देखून तो जावन आसा जिवीत असो उंडो. पळया मुखार कितें म्हणटा. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मास. संवसाराक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मास. मास म्हळ्यार जेजून हांगासर इल्लें काट्ट केलां हे मास म्हणून दिलें. कशें पळय दुकोर मारतना काट्ट करून दिता तशें दिलें गी जेजून. दिवना मास म्हणून दिवना हे म्हजें मास म्हळ्यार कितें. जेजू आज आपलें मास म्हणून सांगता कितें. ह्या उतरा वरवीं जायते घुसपट गोंदळ जाला आनी जायते जाणांनी सांगलां हे उलोवन विपरीत जालें हे सारकें ना सकड विरोध जाले थोडे जाण सोडून गेले. जेजून सांगलें वेता जाल्यार वसा. कित्या खातीर म्हळ्यार आज पळया ह्या कुडीच्या खाणांतच मनीस बिजी आसा. देखून पळय हांगासर देवाचे उतार सांगता हे म्हजें मास हे म्हजें रगत म्हणून जेजू कितें सांगता. त्याच सावस्वरांत आमकां तो सगळें वाचल्यार आमकां सारकें समजता. कित्या खातीर म्हळ्यार आमी सारकें समजून घे जाय न्ही गी. आमी कन्फ्युजनांत जियोंक नजो. जिवीत खंयसर आसा म्हण आमकां खचित जाय खात्री जाय बेश्टे आमी एक व्यर्थपणी जियोंक नजो बागार सारक्या भावार्थान आमी जिये जाय. कित्या खातीर म्हळ्यार थंयसर सांगता मुखार त्याच सावस्वरांत वळू 60 आनी 3 John chapter 6 verse 63. जीव दिवचो प्रेरकत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याकी उपकाराना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. देखून पळया आमची कूड खंयच्याकच उपकाराना. जीव दिवच्या प्रेरकत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याकच उपकाराना. पूण हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां ती जावन आसा जिवीत दिवची उतरां. तो जावन आसा जिवीत असो उंडो. देवाचे उतर जावन आसा जिवीत असो उंडो. न्हय जेजून कुर्सार भेटयले त्या वरी सोडवण मात्र पूण जिवीत आसा देवाच्या उतरांत. देखून पळया आज आमचो भावार्थ उत्पन्न जाला जाल्यार या जाता जाल्यार कशें जाता. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वळू 17. Romans chapter 10 verse 17. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वळू 17. तर संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकोंक मेळटा. संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. क्रिस्त प्रसाद घेतिल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता म्हूण सांगना. कुमगार घेतिल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता म्हूण सांगना. बागार संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं संदेश आयकोंक मेळटा. देखून आमचें थंय भावार्थ उत्पन्न जाता संदेश आयकल्ल्या वरवीं. म्हजें थंय भावार्थ उत्पन्न जालो संदेश आयकल्ल्या वरवीं. म्हजें थंय भावार्थ आयिल्लो म्हजें थंय धैर्य आयिल्लें म्हाका समाधान मेळिल्लें म्हाका संतोश मेळिल्लो या म्हाका देवाची वळख जाल्ली. कशें गे म्हळ्यार संदेश हांवें आयकल्ल्या वरवीं. संदेश आयकल्ल्या वरवीं म्हळ्यार हांव एका रितीन कितेंच सूख शिकोवन दिना. बगार देवाच्या उतरांगासर आमकां कितें सांगता पळया. संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं संदेश आयकोंक मेळटा. क्रिस्ताक आमी आयका जाय. कोणाक आयका जाय. क्रिस्ताक आयका जाय.
पळया क्रिस्ता विशयांतलो संदेश आमच्या ते भावार्थ उत्पन्न करता. हांगासर कालच्या दिसा वस्ते रितीर संपली. म्हळ्यार क्रिस्ता विशयांतलो संदेश आयतारा संजेर तावन जायत्या देवाच्या भुरग्यांनी हांगासर आयकलो. तांचे थंय भावार्थ उत्पन्न जालो. संदेश आयकल्ल्या वरवीं तांचे थंय पळया कितलें समाधान तांकां मेळ्ळें आनी देवाची वळख तांकां लाभली. मात्र न्ही देवाचो एक विरोधी आसा म्हणी कळीत जालें. आनी हांव खंयसर चुकोन पडलां, हांवें कशें देवाक मानवा जाय हेंय कळीत जालें संदेश आयकल्ल्या वरवीं. पळय आमकां सगळें कळीत जाता संदेश आयकल्ल्या वरवीं मात्र. दुसरें खंयचेच वाट ना. तें क्रिस्ता विशयांतलो संदेश, कसलोय संदेश न्ही. ओडोली सांगलें न्ही गे, संवसारांत जायते शिकोवणदार आसात. ह्यो शिकोवण्यो आमकां क्रिस्ताक लागीं करिना जाल्यार या म्हणजे जेजू येता आसतना ह्या दुसऱ्या येण्याक आमकां तयार करिना जाल्यार, ह्या अंतीम काळाच्या सोडवण्याक आमकां तयार करिना जाल्यार त्यो शिकोवण्यो आमी आयका जाय गी. आयकल्यार त्यो व्यर्थ. आमचें जिवीत आमकां कांयच मेळचें ना. देखून आमकां सासणीक जिविताक आमकां तयार करच्यो. म्हळ्यार त्या जेजू सांगाता जी अशें करच्यो तसल्यो शिकोवण्यो आमी आयकत आसतना आमचें ते भावार्थ उत्पन्न जाता. भावार्थ उत्पन्न जाल्यार नेंगी आमी धैर्यादीक आमी जाता. आज पळया आमकां धैर्य आसा जाल्यार नेंगी देवाच्या उतरावर मात्र येता. दुसरी कसलीच वाट ना. कित्याक म्हळ्यार आतां उगडापणाच्या बुकान देवाचे उतार आमकां सांगता. उगडापणाचो बूक अवस्वर 19 आनी वोळ 13. रेवलेशन चॅप्टर 19 वर्स 13. थंयसरी सांगता पळया देवाचे उतार शब्द म्हळ्यार कोण. रक्तान शेणायलेलो एक दोगलो तो न्हेसलोलो देवाचो शब्द ताचें नांव. रक्तान शेणयलेलो तो दोगलो न्हेसलेलो आनी देवाचो शब्द जावन आसा ताचें नांव. देवाचे उतार म्हळ्यार तो शब्द म्हळ्यार तो जेजू जावन आसा. शब्द जावन आसा ताचें नांव. देखून जैत वेल्लो ह्या संवसाराचेर जैत वेल्लो, रगत वारयल्लो, आमकां सोडवण दिल्लो, आमकां जिवीत दिल्लो शब्द. त्या शब्दाक हांगासर आमी आयकून आसाव. त्या शब्दा सवें आमी जियोवन आसाव. देखून पळया त्या जाल्यार मात्र आमी जियेतल्या. देखून त्या जाल्यार मात्र त्या तारणाच्या झरींतलें आमकां पियोंक जातलें. तारणाची झर न्ही झर म्हळ्यार ते जेजू थंय कितेंच खाली जायना. म्हळ्यार देवान एक आमकां झर उक्ती केल्या, तारणाची झर. तांतले आमी कितले काडल्यार न्ही, मोग कितलो काडल्यार, कुरपा कितली काडल्यार, कितले आमी काडल्यार खाली जायना. ती तारणाची झर म्हळ्यार तातूंत वाळूनच आसा. जिवीत वाळूनच आसा. देखून पळया इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 12 आनी वोळ 3. आयजाया चॅप्टर 12 वर्स 3. इजायाचो बूक अवस्वर 12 आनी वोळ 3. संतोषान बरोवन तारणाचे झरींतले तुमी उदक काडतेल्यात. संतोषान बरोवन कंटिन्यू हांगासर बसतना आमी कशें आसा जाय न्ही, संतोषान आसा जाय. कंत बरो पयस कंत आमकां नाका. खाली कंत आसूं दी, खाली जावन दी न्ही. आतां ह्या घडये संतोषान, मागीर कितें जाता तें जावन दी. आमकां कितेंय आडोंक जाता गी या कितेंय रावोंक जाता, कांयच रावोंक जायना आमच्यान. कित्या खातीर म्हळ्यार ह्या संवसारांत जाता तें पुरा जाताच. जेजून सांगलां न्ही घडचें आसा तें पुरा घडतलेंच. आमी कंत करन कांय रावोंक जायना. देखून आमी संतोषान बरोवन त्या तारणाच्या झरींतलें उदक पिये जाय. हांगासर आमी आसा, आमी घरा नाव आतां घरा आसतना वडना न्ही, पूण हांगासर आसतना आमी झरींतलें उदक पिये जाय. आमकां कांय तरी मेला जाय. हांगासर येवन आमी बेश्टें तरी येवन गेल्यार फायदो आसा गे, कांयच फायदो ना. आमकां कांय तरी लाभा जाय, कांय तरी आमी जोडी जाय. त्या जाल्यार मात्र आमचे थंय ती झर वाळोवंक शकता. ना जाल्यार आमचे थंय झर आसची ना. केवळ आमी सांगतले ओ हांव रितीर केल्या, इतली रितीर केल्या, तितली रितीर केल्या, हांव सांगूंक पुरो हांव इतली शिकोवन दिल्या म्हणून. पूण कितेंच म्हजें थंय आसचें ना बरेंपण. देखून त्या झरींतलें मात्र उदक पियेल्यार आमी दादोशी आमी जातल्या. देखून जेजू थंय आसा ती झर. देखून पळया तो शब्द, त्या शब्दांत हांव सकड लाभता. तो शब्द जावन आसा जिविताचें खाण. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळ 1 तावन 5 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 5. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो. वेळा काळा पुर्वी खंयची वस्त आसली म्हण सांगता गे.
वेळा काळापूर्वी ख्रिस्त प्रसाद आसलो म्हण सांगता गे वेळा काळापूर्वी शब्द आसलो वेळा काळापूर्वी वेळ काळ आसच्या पयले तो शब्द त्या शब्दा रुपार देव आसलो शब्द देवासवे आसलो शब्द देव जावन आसलो शब्द देवासवे आसलो आणि तो शब्दच देव जावन आसलो तो शब्द देव जावन आसलो देखून हांगासर आमी आयकोन आसा त्या शब्दाक आमी आयकोन आसा वेळा काळाच्या पयल्यांत हांव आशिल्ल्या नेंगी आमचो वेळ काळ सोमता घेना जल्माचो दीस जल्मालो मनीस एक दीस मरता घेना नेंगी मरण पावता कालच्या दिसा नेंगी देवाचे तार परगट केल्लो जायती देवाची सेवा केल्लो ब्रदर टिके जॉर्ज नेंगी तो अंतरलो म्हळ्यार ताचो वेळ ह्या संवसारान संपलो म्हळ्यार आमचो वेळ सोंपता आमचो काळ सोंपता एक दीस हांव ह्या संवसाराक गुड बाय सांगता ह्या संवसारान हांव वचचो ना पूण ह्या शब्दा सवे हांव जी येता जाल्यार ह्या शब्दा सवेंच हांव आसतलो तुमी आसतल्यात देखून पळया वेळा काळा पूर्वी तो शब्द आसलो शब्द देवा सवे आसलो आनी शब्द देव जावन आसलो म्हळ्यार शब्द म्हळ्यार तो देव आमी आयकोनचें न्ही देवाक आमी आयकात हांव देखून मुखार वेळा काळा पूर्वीच तो देवासवे आसलो वेळा काळा पूर्वीच तो देवासवे आसलो म्हणजे 2024 वर्सांत हांव मात्र न्ही ताच्या पयल्यांत हांवूच जावं पुरो मनशां गेल्लीशी डेट तशी निशीन जाल्या जावं की पुरो पूण ह्या सर वेळा काळाच्या पयल्यांत हांव तो शब्द आसलो सर्व वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्यो सर वस्तू संवसारांत आसल्यो सर वस्तू त्या शब्दा मरिपात त्या जेजू मरिपात रचण जाल्यो देखून कितेंय रचलां जाल्यार कितेंय आसा जाल्यार तें सगळें त्या जेजू मरिपात रचण जालां कोणा मरिपात रचण जालां जेजू मरिपात आमी म्हणटा न्ही हे म्हजें म्हणटा न्ही हो जागो म्हजो हांव सोडिना म्हाका आनिल्लो जागो जाय नेंगी जाग्या खातीर पुरो कितलो लढाई जाता नेंगी पळया हे सगळं आरंभ हे सगळं रचलां जेजू मरिपात जेजून रचलां नेंगी आमी जागो मेल्या मागीर घेवन येता गे वरी ना नेंगी निमाणे कितलो जागो मेळटा नेंगी पुरूंक 6 पिटी लांब आनी 3 पिटी रुंद इतलोच कितलो जागो आमी जोडलो जाल्यार कितली आस्तपदीक आसा जाल्यार कितले आमकां सगळो संवसार हातांत आसा जाल्यार पळया प्रधानमंत्री आसा नेंगी तो आमच्या भारत देशाचो प्रधानमंत्री नेंगी ताका सगळो भारत देश मेळटा की निमाणे संवसार सोडटाना मेळना म्हळ्यार ताणें रचूंक ना त्या शब्दान त्या जेजून रचलां देखून जेजू खंयच्या एका धर्माचो देव न्ही बगार मनशा कुळाचो देव वेळा काळाच्या पयल्यांत हांव आसलो देव पळया आमचे भाग ताका आयकोनचें देखून मुखार आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना देखून कितेंय रचलां जाल्यार तें सगळें जेजू मरिपात आयलां ताचे विणे जेजू विणे आयलेलें कितेंच ना रचल्ले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो सर वस्तू ताचे मरिपात जीव जोडलो आनी तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो म्हळ्यार एक दैवीक रितीन आत्मीक रितीन उजवाड जावंक पावलो देखून पळया थोड्यांक नेंगी सत उगडापे करतना जेजू नेंगी सगळ्यांक उगडापे करता धर्म हे पुरो पळयना नेंगी थोडे फावटी सत उगडापे करता आसतना इतर जातीच्या इतर धर्माच्या लोकां मदीं जेजू सत उगडापे करता तांकां उजवाडाक हाडटा देखून तो उजवाड जावन आसा जेजू ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना मुखार कितें म्हणटा तो उजवाड काळोखांत प्राकासता ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना तो उजवाड काळोखांत प्रकासता ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना देखून काळोख कितलोय आसल्यार हाचे पयले तुमी आयकलां न्ही आमी आयकलां पदजेरी तांणी सांगलां न्ही काळोख उजवाड काळोखाक सोदून गेलो काळोख मेळोंकच ना म्हणून देखून पळया उजवाडाक आटापूंक काळोखा निमती जालें ना काळोख उरलोच ना काळोख नाश जालो देखून उजवाडाक काळोखाक आटापूंक उजवाडा निमती जालें ना काळोख नपयस जालो देखून आमच्या जिणेंत तो उजवाड येता आसतना ते उतर येता आसतना काळोख नपयस जाता काळोखाक जागो ना म्हणजे उजवाड म्हळ्यार संपूर्ण रितीन उजवाड आमचे थंय येता आमी आमचें मोण नितळ केल्यार न्ही मोण काळीज पुरा आयतें केल्यार तो उजवाड आमचे थंय येता आमचे थंय कसलेंच
पाताक रावूंक सकाना, कित्याक म्हळ्यार खालोक बोळ न्ही, उजवाड बोळादीक जावन आसा. तो उजवाड म्हणलो जेजू आमचे थंय येताना आमी त्या उजवाडांत उरता. उजवाडांत आमकां जियोंक जाता. कित्या खातीर म्हळ्यार तो उजवाड बोळादीक जावन आसा. देखून पळया तो शब्द कितें जाला, मनीस जाला. त्याच अवस्वरांत 14वी ओळ, जुआंव सवांजेल अवस्वर 1 आनी ओळ 14. आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मदे जियेलो. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आमचे मदें म्हळ्यार मनशा मदें जियेलो. आणि कुरपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. कुरपा आनी सत आनी तांतून आसा महिमा, ती आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. देखून महिमा कोणाक सहज जाल्ली की म्हळ्यार देवाच्या पुताक मात्र सहज जाल्ली. देखून पळया तो शब्द मनीस जाला आनी आमचे मदें जियेला. देखून ते उतार आमचे थंय न्ही, मनीस जाता आसतना आमी जियेता. देखून आज उतार आमचे थंय न्ही. हाचे पयलीं आमी आयकलां, ओडोली सांगले न्ही, ते उतार स्टँडांतान आमच्या हँडाक आयला, पूण हँडांतान आमच्या काळजाक येजय न्ही, आमच्या भितर येजय. आमच्या भितर आयल्यार मात्र आमी जियेता. नाजाल्यार बुकान घेवन वचून न्ही आमी भोंवतले. तेणे म्हळ्यार आमी इतली शिकोवण आयकली, इतली जाणवाय म्हाका आसा. आज कितें जालां की म्हळ्यार संवसारांत जाणवाय आसा सगळ्यांक. पवित्र पुस्तकाची जाणवाय जायती आसा, पूण ह्या शब्दां सांगाता न्ही, शब्दांत आसलें जिवीत आमचे थंय येता आसतना मात्र आमी जियेता. जाणवाये वरवीं आमी जियेना. आतां न्ही एकलो सिंग करतना तसो ताळो सुमधूर आसा जाल्यार सगळ्यांक पसंद जाता. तसो ताळो सारको ना जाल्यार कितें सांगता म्हणून अशें जाता. पूण ही जाय कितें उतरांक आमी लक्ष दिना. ती उतरां कितें सांगतात, तो शब्द कितें सांगता तें जावन आसा मुख्य. संदेश मुख्य. हांगा पदजिरी आमकां सांगतात वस्ते रितीरेंत संदेश मुख्य, बस मुख्य न्ही, अक्षर मुख्य न्ही, ताळो मुख्य न्ही, बगार संदेश मुख्य जावन आसा. देखून त्या शब्दां मरेपाद आज आमकां जिविताची वाट आमकां उक्ती जाता. देखून त्या शब्दांत आसा जिवीत, त्या उतरांत आसा जिवीत. देखून पळया जेजू थंय एक थाण आसली, बूक आसली. जेजू बुकेतालो. खंयच्याक बुकेतालो? जुआंव सवांजेल अवस्वर 4 आनी ओळ 30 आनी 4. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 34. पूण जेजून तांकां सांगलें, म्हाका धाडलेल्याची कुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. जेजू न्हिदोन काडटलो की दिसा पुरा. आज 2 दीस सायबा तुमी करा, सुवार्ता करा. 22-70 जाणां जेजून धाडले न्ही. धाडून सांगले वसा सुवार्ता परगट करा म्हणून. पदवी दिवन धाडले, तेलान अभिषेक करून धाडले वसा म्हणून. जेजू मांद्रे घालून न्हिदलो कितें. पळया जेजू हांगासर कितें सांगता, देवाची कुशी करचें तेच म्हजें खाण आनी जेवण. आज आमचें खाण आनी जेवण न्ही आमी चिंतले जाल्यार पळया आमी थोडे पडी न्ही जायतो वेळ मनीस ह्या संवसारांत न्ही न्हिदोण म्हणल्या बरी या आळशीपणान गी, नेणारपणान गी काडटा. पूण पळया 7 जाणां जाता आसतना ते एक पवित्र पुस्तकांत एक घडीत आसा. एलिशा म्हळ्यार देवाचो प्रवादी, देवाचो सेवक, ताजे सांगाता गेहाजी आसता. ताका म्हळ्यार तितली देवाची भक्त ना, तो आसा सांगाता आसा. सांगाता एलिशा थंय येताना ताच्या फाटल्यान, हांगा वेताना हांगासर, खंयसर गेल्यार ताच्या फाटल्यान सांगाता आसा. सगळीं अजापां विस्मितां पळोवन आसा. पळोवन आसल्यार तो देवाक वळखून ना, देवाक जाणा जावन तो ना. तो सांगाता आसा मात्र. त्या जाल्यार एक फावटी दुस्मान येतात न्ही. आतां दुस्मानांनी धाड घालचें कोणाक? बरें करतल्यांक. म्हळ्यार सुवार्ता कोण परगट करता या कोण बरें करता तसल्यांक विरोध चड. कोण वायट आदरता पळया ताका कांयच विरोध ना न्ही. त्याच रितीन एलिशा भोंवतणी दुस्मान वेडो घालतना, अमालेकितांचो दुस्मान वेडो घालतना गेहाजी भियेता. गेहाजी भियोवन जावं पुरो तो मुतलाय जावं की पुरो या पुरो गेला जावं की पुरो भियाण गड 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 कांपण आसा. आतां आयले, आतां जालें, आच्या सांगाता वचून हांव फंडान तो कशेंय येता न्ही. पूण म्हाकाय व्हरतात म्हणून त्या भियाण तो आसता. पूण त्या जाला एलिशा मागता, सोमया हाचे दोले उक्ते कर. आमच्या सांगात असले सैन्य कितें म्हण हाका दाखोवन दी. आत्मीक दोले उक्ते कर म्हण मागताना ताजे आत्मीक दोले उक्ते जाता. त्या तो कितें पळयता, ताचे भोंवतणी उजाचे घोडे आनी उजाचे रथ भोंवतणी आसलेले तो पळयता.
त्या देला ताका कळी जाता सोमया म्हणून त्या देला उद्गारता. कशें पळया तोमास उद्गारलो म्हज्या सोमया म्हज्या देवा म्हणून त्या देला तो उद्गारता. त्या देला ताका कळीच जाता. देखून हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता आमी उर्बेवान जाताना नेंगी आमकां देवाची कृपा मेळटा. वडोळी कितलें बरें सांगलें नेंगी आमी उर्बेवान जाय म्हणून. म्हळ्यार आमची उर्बा नेंगी ती वाडा जाय. आमकां सत जाणा जाताना मात्र ती उर्बा आमच्या थंय वाडटा. आमी जेजूक वळखत आसतना ती उर्बा आमच्या थंय वाडटा. देखून पळया आमची उर्बा वाडल्यार मात्र हें जाता. देखून जेजू थंय ती उर्बा आशिल्ली. देवाची कुशी करचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. तो चड कुडींत जियेनातलो आत्म्यांत जियेतलो. देखून आमी आत्म्यांत जियोंक प्रयत्न करी जाय. ओडोळी सांगलें नेंगी म्हळ्यार आत्मो आनी कूड दोनी बॅलन्सार वसा जाय म्हणून. म्हळ्यार खंयची एक चड जावं नजो. आत्मीक रीत मागणें म्हणून तशेंय जावं नजो. ह्या कुडीच्या रितीनच चड जावं नजो. दोनी सांगाता समतोलनार वसा जाय. ओडोळ आमी सुरू आयकल्ले उतार कूड आत्मो आनी प्राण हे तिनी आमी निर्दोश सांबाळूंक आसा. त्या जाल्यार मात्र जाता. देखूनच पळया जेजून सयत सांगलें मनीस कशें जियेता. नेंगी आतां एक माजराक शीत घाल्यार माजार शीत खावन जियेता. पेटो आसा जाल्यार पेट्याक काली मांस गेल्यार या शीत घाल्यार वो पेट्याक बारीक कशी आज म्हाका मांस मेल्लें आज म्हाका बरें काण मेल्लें बरें कण चिमटी आलो नेंगी बारीक कशी जाता बरें कण केदालाय मागीर नेंगी तो स्वागत करता. देखून पळया देवाचें उतार आमकां कितें सांगता. आमी कशें जियेता म्हूण जाती पुरा खाणा वरवीं जियेतात. तांकां खाण आसल्यार जालें जेवण आसल्यार जालें नेंगी. पूण आमी कशें जियेता. मॅथ्यू चॅप्टर 4:4 माते वासवांजेल अवस्वर 4 आनी वोळू 4. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. तुमी कशें जियेतात. हांव कशें जियेता. आमकां काण असल्यार जालें नेंगी जेवण असल्यार जालें काले जावन वचोन दिशीन नेंगी. पूण हांगासर पळया मनीस खाणान न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. आज आमी निजायकी आमी चिंतले जाल्यार सारके आमी जियेता जाल्यार देवाच्या उतरा वरवीं आमी जियेता. हांगासर आमी कितले भागी नेंगी. फादर जेरीन आमकां नेंगी तांचे मरी सुवार्ता पावल्या वरवीं आमच्या कोंकणी भाशेन नेंगी म्हाकाय पयलीं आशा आसल्या मागोण आसलो जेजू ह्या कोंकणी भाशेन कोण तरी आसा गी तुजे उतार परगट करचो म्हाका आयकोंक जाय जेजू हांव आयकोंक तयार आसा म्हाका फावो कर म्हणून हांव मागोवन आसलो. जेजून पळया तांचे मरी आदी सुवार्था म्हाका आनी तुमकां आमकां हर एक लागताने पावयल्या गी ना. पळया आमच्या आत्म्याची थाण देवान भागयल्या. आमचे मागणें देवान आयकलां. पळया आज आमकां आत्मीक खाण देव आमकां दिवन आसा. शुक्रारा सुनवारा वस्तेरी जावं पुरो आमचे भाग ते निजायकी ताच्या पांयान त्याला बसोवन ताका आयकोनचे भाग जावं पुरो. थोडी जाण हांगासर आसूंक पुरो नेंगी वस्तेरीत आयतारा सांजेरतना आज पर्यंत बसोवन पळय आमचे भाग निजायकी आमी देवाक अर्गां दी जाय. आज आमी म्हाका काम मेल्लें जेजू तुका अर्गां म्हजें घर जालें अर्गां म्हाका गाडी मेल्ली तुका अर्गां म्हाका भलायकी मेल्ली तुका अर्गां म्हाका बऱ्यांतलें बरें आत्मीक खाण तुवें दिलें देखून तुका अर्गां म्हणून आज आमी सांगता गी आमकां येता गी मतीक नेंगी उडासत ना. देखून पळया आमी ह्या खातीर देवाक अर्गां दिवची गरज आसा. हे खाण मेलिल्ल्या वरवीं आज आमी जिवंत आसा मात्र न्हय आमी बरवशान आमी जियेता. कंतींत बेजाऱ्यांत न्हय. हांगासर असले कोणी कंतींत बेजाऱ्यांत उरतात गी देवाचे सत मांडल्यार उराणांत कोणी उराणांत कसली कंत आसूं दी कसली बेजारी आसूं दी ती सक्कड आमकां आत्मीक खाण मेळटाना आमचे तावन ती पयस वेता. जेजू काडून उडयता. आमकां कितें जाय पळया तें सगळें तो फावो करता. कित्या खातीर म्हळ्यार आमचे हर एकल्याचें मागणें तो आयकता. देखून आमी जियेता देवाच्या उतरा वरवीं आमचे थंय जीव आसा. जिवीत आमकां लाभा जाय. देखून पळया जेरेमिया कितें सांगता. जेरेमिया प्रॉवदस बूक अवस्वर 15 आनी वोळ 16. जेरेमिया चॅप्टर 15:16 कितें सांगता पळया. उतार मेळटा आसतना तो कितें सांगता आनी आमी कशें आसा. तुजी उतरां म्हाका पावली तेन्ना हांवें ती ग्राशिली. तुजी उतरां म्हाका पावली तेन्ना हांवें ती कितें केली ग्राशिली. आतां वाघ कितें करता भूक लागता नेंगी तो आमकां करनासून धरता. आतां पेटो भूक लागतना कशें नेंगी
अमको अमको करता या त्या रितीन ती उतरां म्हाका फावली तेन्ना हांवें ती ग्राशिली. तुजी उतरां जाली म्हजो संतोष, तुजी उतरां जाली म्हजो संतोष, म्हज्या काळजाचो आनंद, म्हज्या काळजाचो आनंद. पळया हांगासर ते काळजाचो संतोष आमच्या जिविताक उल्हास. ती उतरां आमी ग्राशीत आसतना माज जाता. ग्रासूंचे म्हळ्यार आतां उतार म्हाका बायपाट येता तशें न्ही, या म्हाका तें ताजी जाणवाय आसा तशें न्ही, पूण तें आमचे भितर एक सकत जावन एक बोळ जावन मोरये माये तें देवाचे उतार कशें आयले. तिणें केदालाय बायपाट जेजू म्हज्या सांगात आसा, जेजू आसा आसा म्हणून सांगून ती भोवली गी. म्हणजे तिचे ते उतार कितें जालें न्ही गी, क्रियात्मक जालें. म्हळ्यार ते रेमा जावन उजवाड जावन भितर आयलें. बुकान उरोंक ना, तें उजवाड जालें. तेदला मात्र तें जाता. देखून पळया देवाचे आतां आमी चिंतूंक पुरो म्हाका पवित्र पुस्तक वाचूंक येना, म्हाका शिकप ना न्ही गी. पूण शिकप ना जाल्यार आमकां कान सारकें आयकता जाल्यार, दोळे सारके दिसता जाल्यार आमकां ते स्विकार करूंक जाता की ना? जाता, साध्य आसा. किर्तन 119 वोळ 130. Psalm 119 verse 130. तुज्या उतराचें उगडापेपण उजवाड दिता आनी साद्या मनशाक लेगून ते समजता. तुज्या उतराचें उगडापेपण उजवाड दिता. कितें दिता? उजवाड दिता. आनी साद्या मनशाक लेगून ते समजता. हांगासर कोणी शिकप नातलेले आसा जाल्यार, सादी आसा जाल्यार तसल्यांक विग्गी समजता. बुधवंता प्रास हांवें PhD केल्या, म्हाजे लागीं सर्टिफिकेट आसा, म्हाका इतली जाणवाय आसा म्हणल्यार हांकां कांय समजना. पूण हांगासर कोण सादी आसा पळया, कोण कश्टांनी काम करचें आसा पळया, तसल्यांक विग्गी समजता. साद्यांक ते उगडापे जाता. बुधवंतांक लिपोवन दवरलां, बुधवंतांक कांय उगडापे जायना. देखून सादी जाताना साद्यांक लेगून त्या उतरां मरपा जाणवाय मेळटा. तुज्या उतरांचे उगडापेपण उजवाड दिता. ते उतार आमकां उगडापे जाता आसतना. म्हळ्यार पयलें कौलो आसलो, पूण आतां कितें जालां, बूक जाल्यात न्ही. आतां बूक जाल्यात. पयलो कौलो थंयसर जेजू न्ही कौलो ओपन करून वाचता, देवाचो प्रेरकात्मो म्हजेर आसा म्हणून. आतां बूक जाल्यात, पूण हें उगडापेपण आमकां उजवाड दिता. आज आमचे थंय पळया कितलो उजवाड आयला. फादर जेरी आमकां सांगतात सुरूच्या दिसा वस्तेरीत येताना न्ही कंतीन बेजारायन न्ही बेजार करिनाका, आमची सोंडी घेवन आमी येता न्ही, दुकराची सोंडी. पूण देवाचे उतार स्विकार केल्या उपरांत न्ही मुकामळ जाता, परजळचे मुकामळ जाता. देखून आत्मीक खाण आमकां अशें तयार करता, आमकां परजळ अशें करता, आमकां घटाय दिता. हें दिता जेजू. ओडोल आमी आयकलें देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. देखून अधिकाराचे उतर आमी अधिकारान परगट करता. हे अधिकारान आमी स्विकार करया आनी जेजू मरिपात देवा बापाक आमी अर्गां दिवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.